तो येवकार आसा एका नव्या व्हिडिओचेर आयज तुमी पळोवपाक शकता माजरां दाखयता। आयज आमी येयले आसा काटाळी घालपाक। आजून केन्ना लायफान घालूं ना काटाळी, बट आमी गरोवपाक सुद्दां वयताले रॉड घेवन। बट आयज आमी येयले आसा काटाळी घालपाक मोठी आहा सत्यमा एक कुल्ली पडली आसा। सद्या तरी हांव सत्यमूच आसा। आतां विशाल येवपाचो उरला, विशांत उरला, सुदीन येवपाचो आहा। तुमकां हांव प्लेस दाखयता एक फावटी पळोवन घे। हो तोच प्लेस आमी थंय हे सायडीच्यान रावन गरयताले आणि सध्या तरी आमी हे सायडीच्यान आतां काटाळा वयर येतले। दाखयता हांव प्लेस एक फावटी थंय हो सत्यम हांगसर आहा आणि सध्या तरी हो प्लेस दिसता काय खबर ना म्हाका फ्रंट कॅमेराचेर, पण हांव तुमकां बॅक कॅमेराचेर दाखयता सध्या तरी मात रावा। आणि पळोवया पुढचो व्हिडिओ काडला तो अजून अपलोड करचो आसा, बिकॉज हांवें एडिटच करूना आणि हो बीन एडिट करपाचो उरतलो। आतां येतले व्हिडिओ करून दवरले आसा। ओके, सो पळोवया आतां टायम जाल्लो ऑलरेडी 12 जावन गेल्ले आसा आणि पळोवया केन्ना घालपाचें आणि कितें करपाचें बंदोबस्त सगळो जातलो, टेन्शन ना। आणि व्हिडिओ फूल पळयात आणि शेअर बीन करात। भरपूर दीस जाले म्हाका व्हिडिओ अपलोड पडना चॅनलाचेर, म्हाका खबर आसा। सो टेन्शन घेनाका, व्हिडिओ येतले। ओके, तुमकां प्लीज दाखयता एक फावट सारको सिस्टमॅटीक। तर आम गरयताले हे सायडचे सगळे आम गरयताले आणि सगळ्या नुस्तें आसा। मोळी सामकी इतली मोठे आसा, मोठेले, बट ते काडपाक मातशें सारकें जायना। आमी वयतले ते सायडच्यान वयर वयतले, ते उदक पडटा पळय तशें वयर वयतले, बट सद्या आमी रावले तांकां हांगसरच। आणि मग आमचो मिनी आयलँड बारीकसो हे सायडीच्यान ते सायडीच्यान वचपाक मेळटा मदीं थंय, पूण वत लागता म्हणून सावळे बसल्या। ओके, सो आणि असो आसा सद्या तरी हांगचो प्लेस आनी तुमकां तो थंय दाखयता मागीर मुखार वयता तेन्ना ते येवन एक फावटी। आनी अशें येयल्ले आमी हे सायडीच्यान। ओके, स्वयं शेठ आमी हांगसर येयल्ले आसा आतां बाय फोंडा काटाळी घालपा लागून। मातशें बेगीन येवचें नुस्तें धरपा लागून। सद्या तरी हांगसर सगळे पावले आसा, तुमी पळोवपाक शकता। विशाल आसा, सत्यम, ही आमी काटाळी बारीकशी ऑर्डर केल्ली आणि सुदीन आनी गुणू थंय आसा। गुणू आत्तां पावला आणि एक काटाळी थंय आसा अजून, ती आमी अजून सेट केली ना। आणि अशें वचपा म्हणल्यार उदका कोण वचपाचो विशांत, आनी विशांत आमगे शुअर पॉपी। ताका लायफ गार्डाक काय म्हणल्यार पळय बरें व्हडलें लायफ गार्ड व्हडल्याचो काडटा तो, कितलो भितर गेल्यार सुद्दां। आणि हांगा अशें घालपाचें अशें म्हणल्यार दुसरें आसा ती वयर घालपाची बुराक आसा पळय, तुमी पळोवपाक शकता। बट ते आमी अरेंजमेंट करतले, तेका जुगाड आसा, सत्यम जुगाड करता। आणि सद्या मागीर तुमकां दाखयता हांव उदका वयता तेन्ना कशें जाता तें पळोवया हांगा। आणि गाडपाची म्हणटा ते रातचे लेट रातची म्हणटा 7-8 पळोवया कशें जाता तें। हांव वचपाना, हांव वचपा दुसरे कडेन वचपा आसा, बट तरी आसतना ओके। ती मुखार सुदीन मुखार गेल्लो आसा, ती बुराक खूब आसा, बट तेजी प्रॉब्लम कांय ना। माकडा जंप दाखयता थंय, माकड पळया तुमी। मुखार दाखयता जाम पयलो कल्लो गेलो तो गोळशी खबर ना, पिट्टोळ आसतले, पिट्टोळ नाका माकड सारकी सॉलिड आनिले दाखयता तुमकां। ते एक बराबर गेल्यार सगळे वयता। येलो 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 चल मुर्तो घे जंप। सद्या तरी हांगसर काटाळी घालप चालू आसा, सुदीन थंय आसा। आणि एक मुळी आमी पळयताले तो ऑलरेडी लागलो खंय रे तो, खंय रे स्ट्रेटा तो थंय एक मुळी लागलो तो कॅमेराचेर अशें कळपाना। वो लागलो आसा तो, रावलो रावलो आनी टाक करून भितर गेलो। सो अशें करून मुळी लागतले। आनी मदीं कितें लागता अजून खबर ना, ते आमी रातची सारकी मेळटले। रातचा अशें म्हणलें तेणें, आतां पळया मरे करया मरे। तूं वच फादर आसा मरे तूं, ते खंय वचपाना, ते लागपाचें ते आमकां मोटे आहा मोटेले। सो सांजे हांव व्हिडिओ काडपाक वचपाना, बट सत्यम हांव काडून हाडटा अशें म्हणला। ओके, तरी आमी आतां प्लेस चेंज केलो आसा। विशाल हांगसर हे पळय आमची दुसरी जाळी घेवन येयला घरा कडल्यान, आणि सत्यम थंय आसा। आणि विशांत ते सायडीच्यान आसा। आतां आमी हे सायडीच्यान अशी घालपाचें चिंतले आसा। हो पळय एक जाळी अशी वयर आसा ती आमची घातली ती, तिका लागल्या एक 4-5 आमी पळोवन येयल्ले। आणि आतां अशी घालपाची बीन आमी प्लॅन केला। आनी ते काडपाक पडटले रातची 7:30-8 म्हणल्यार। ओके, तेन्ना हांव आसल्या नासलो तसली खबर जाता सद्या तरी, पण टेन्शन ना। नुस्तें पळय कळटलें आमकां कितलें आसा तें। आनी हांगा मोळी सामकी इतली मोठी आसा, आनी मोठे नुस्तें सुद्दां आहा, तें पूण भितर आसा अशें। हेजे भितर तितून वचपाक मातशें रिस्की शॉटसो, बिकॉज ती कितले डीप आसा तें आमकां खबर ना अजून, कित्याक कोण गेलो ना तशें करून आनी सांगपाक शकना। आनी तरी आसतना आमी हांगा घालपाचो आतां प्रयत्न करता। विशाल हांगा आसा, लावन जाल्ले आसा। आतां तुमी पळोवपाक शकता डॉट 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 दिसता पडटा पळय सगळे, हे सगळे आमचे काटाळी। आनी आमी हांगसर जुगाड करून बडी बारले आसा हांगा एंडिंगाचेर। ओके, आनी विशांत ते सायडीच्यान तो येता सत्यम। ओके, आनी हे पळय ते आमची न्हंय, थंय वयर एक लायले आसा। आनी अशें आमी सकयले बीन, सो दोनी सायडीच्यान ही आमची चड वयर सकयल तेकले ना, बट जस्ट लावपा म्हणून लायला।
कितें वयल्यान नुस्तें भोंवतशें काडपा लागून ओके. सो आनी आतां घरा वयतले आनी मागीर रातचें कितलें उदक रे कितले हड्ड्या कडेन ओके. सो आतां आमी घरा वयतले आनी मागीर एक फावटी पासय मारतले आनी रातचे काडपा येतले असो आमचो प्लॅन सद्या तरी. ओके. तो तुमकां मेळटा थोड्या वेळान. सद्या तरी आमी लागल्या जेवपाक. फाटल्यान पळोवपाक शकता हांगसर सत्यम आसा, गुणू आसा, विशाल पळय विशाल विशाल लिपता आनी आमी हाडला चिकन फ्रायड रायस आनी ड्राय हाडला, मंचुरियन हाडला आनी तुमी पळोवपाक शकता लोकी बाई पावलो आसा. हय लोकसन गेलो तेणी कितें पळय रे माकोड आहे पळय पळय रे म्हाका फाट लागलो म्हाका धांवले. लोकी हांगा रावल्लो तो गेलो तो जेवलो आमी जेवता तो फाट करून बसता कित्याक तो खबर ना तेका लज दिसता तेका बी वाडटा पूण तो जेवना आमी जेवन जाता जेवता. सो तुमी पळोवपाक शकता तो खंय गेलो तोय पारो वयता ते माकडा पद्दती आनी तेंका धांवले लोकसान हय. सो आमी आज जेवतले आनी आमी हांगसर सगळी जाय जाली आसा आमगेली. आतां पळोवया मागीर रातचें कितें मेळटलें आमकां. ओके ही अपडेट आसली आनी मागीर पळोवया रातचें डायरेक्ट कितें मेळटा. कितें स्प्रायट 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 पळय पळय जेवता कशें पळय पळय हांकां पळय हांकां पळय पळय तांकां. ओके जालें आसा आनी तुमी पळोवपाक शकता हांगसर रात जालें आसा आनी सगळे आमी हांगसर पावले आसा आनी स्वयं आमकां ऑलरेडी जॉयन जालो बी आसा. स्वयं पळोवपाक शकता तुमी स्वयं मागीर टॉकलो सारकें सणसणीत दिसता आनी लोकी तसोच येयलो एक्सायटमेंटा भितर आनी तशेंच आसा रायली तें मातशें लिपता न्हू गो. हें कितें लायलें तुका डेंजर तिका लायले गो तुवें तिकडी आनी सगळे आमी आसा हांगसर. आतां आमी रावल्या स्वप्नेला. आतां आमी पळया नुस्तें कितें पडलें जाल्यार आमकां नाजाल्यार आमगे पावट फुकट ना रे. तूं नावलो रे स्वयं म्हणून तेजे आसा ना जाल्यार तूं न्हावपा जाय तुका उदकां बुडपाक पडलें तुका. स्वयंमात नुस्तें काडटा तुमी दाखयता स्वयं कितें स्वयंमात तुमी वयल्या वर घेता का तो डेंजर मनीस केस बी तशें मारल्या न्हू. आतां डायरेक्ट उदकां वयता पळया तुमी ताका इतली थंडी जाली आहा बट ते कांय थंडी बी कांय लागना उदक बी डायरेक्ट तो. ओके थंय पावता दाखयता तुमकां कसो ते केल्लो पडला काय ना कितें. आमी हांगसर पावले आसा. कितें जाय तुका टॉर्च तेका गाय म्हणनाका रे भाऊ चल विशाल ह्याने बी कुल्ली काढली फर्स्टच कुल्ली काढली. सोका सोका मोठी का तुझी मुळात गाडला तुम्ही मुळात वयर उडय. तर आता आमी काडटले घे रे गुळी आमची काटाळे काडपा स्टार्ट केली आसा आनी सुदीन सांगता सत्यमा कशें काडपाची. ओके सो आनी पळय मुळयो फर्स्ट मुळयो तुमी पळोवपाक शकता हांगसर कसलो आसता दाखयता तुमकां सारको आवयस पळया सायज पळया जबरदस्त सायज आसा मुळयो रायली पळया जबरदस्त सायजीचो एक मुळी हांगसर लागलो आसा आमकां. आनी एक चड ना बट दुसरी आसा पळय तांकां चड आसा तरी आसता आमी सगळी काडटा 3 आसा त्यो आमच्यो. हय सोकार रे ओके. सो अशी एक एक काडटा दाखय काड रे तो काडपा रे पयलींचो ओके ओके तेका आमी काडटा कुंबा धरपा कोण नांव काडटा. जी काटाळे आमी घातले पळय न्हू तिका दाखय सुद्दां वयर मातशें काड चूम गेला दाखय सब सायड राव पळया पळया नुस्तें पळया कसलें लागलें आसा तें वायसोय लागलें आहा आनी तिका तसोच तोळो लागले आसा आनी सगळें लागलें आहा. सोड थंय सोड. सो विशाल आनी स्वयं थंय आसा आनी तुमकां हांव सगळें दाखयता काळोखान बरें कळना कितें लागलें आसता तें. ओके मागीर सगळें नुस्तें दाखयता. हांगसर सारकें तुमी पळोवपाक शकता हांगसर कितली नुस्तीं आनी कितली कुल्ली आसा त्यो. हे का चड नुस्तें आरे भाऊ हांगसर सामकें ए गेली सकयल किशांत गेले मारले उडी वडे वय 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 दूर दूर दूर. ओके कुल्लीचे वर उडयले आसा आनी हांगसर विशांत सारको उदकाक गेलो. ओके सो हांगसर ओके हांवें एक काटाळ्यां घेतल्या ती आनी हांगा दवरिना डायरेक्ट घेवन हांव वयर वयता तुमकां दाखयता मोठे मुळी पडलो. ओके सो तुमी पळया एका कितलें नुस्तें आसा तें तुमकां जस्ट रफ दिता मागीर काडचें आसता का पळय हे पोना बी आसा आनी खूब आसा मुळी आसा ती खूब आसा खूब म्हणल्यार खूब आनी पडत आसा ते आमगेले ते थंय
हे करता पिशवीच असा ए काढपा जायचे ओके आणि एक ती बी काढतो आम्ही ओ काय म्हणा का मोठे मुळी ओके पया ही आमची चालू असा लागी पावला पया मोठे बी नुस्ती मुळी खरे मुळी पळय सकयल हा वायसोळ्या मुळी असा आणि हांगा सोयां बी असा नाल्यार उदकां कितें वचना रे तूं कडकडीता ना बावलो मरे तूं पळया सो थंय नुस्तें आहा मरे ओके हांगसर सद्या ओडटा हांगसर आमची काटाळी ओके सगळें निवळ करता बी कुल्ली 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 सोडू बाबा आस रे इसरच्यान आसा माडी सोड माडी दिका अरे तू पाय काढ रे बरं ओढ ओढ घुसली केलं तर सोडलं पण कोणी ऐकलं असतो तिकडे ओके सो हे काढले असं हांव तुमकां दाखयता बिकॉज आमच्या इतली मनीस ना की आमी सगळी एकटे करता गडबड जाली गडबड तरी आमी पावले आसा आपल्या घरा कडेन तेन्ना पळया हांगसर आमची जी जाळी आसा ती सिस्टमॅटीक लावपा सोदता आनी सिस्टमॅटीक काडपा आमगेलें नुस्तें हांगा बांदपा लागल्या आनी नुस्तें आहा एका ओके आनी सपनान बदिले आमकां बोंडां मागे फेवरेट म्हणटा बोंड ओके सो तुमकां लावन दाखयता हांव दोनी उरला ओके सांगट काय ना रे बरी मरती नुस्तें काडून जाल्लें आसा हय हांगा हाड मरे तूं घाल मरे पळया कितें जालें तें आमगे बारीक शायदान दवरलें आसा आनी इल्लें घाल मरे कशें जालें तें पळया तुमी पळोवपाक शकता सद्या तरी ए बरबड ते मग गेले माय सोडे पळया तुमी कुल्ली आनी कुल्ली आनी वायसोळें तें अजून जितीला सगळें तुमी पळोवपाक शकता इतलें आयदन सगळें भरलें तुमी पयलीं आहा तें इतलें पुरतें आमकां खूब जालें तें आमकां चड ना तें फटफट जालें आनी निवळ करपा सोयाबान सारकें बनार घेतलें आसा उदकांत देवना तो पूण आतां निवळ करता म्हणपा लागलो आनी विशाल आनी आमगेलो गुणबाब थंय तू मेरे कितें रे तें प्यार करती है की नहीं कितें म्हणटा सत्यम तें तू मेरे से प्यार करती है की नहीं सोड कर तर स्वयं स्टार्ट करूया मरे करूया म्हणला बरें स्टार्ट करा तर सद्या तरी आमी आतां जेवता तुमी पळोवपाक शकता हांगसर प्लेट तुमकां दाखोवपा सारकी मेळना आमी लागले जेवपा तुमी पळोवपाक शकता हांगसर बरें विशाल हे विशाल दिसपा ना मासो तो हांव तुमकां बारीक जालो रे सो तो मागीर केन्ना पळोवया कितें करपा तें आनी आमी आतां जेवता आनी व्हिडिओ हांगाच कवर करता आनी चड लेट जालो असो टायम कितें जालो 12:30 पावणे 12:42 जाले सद्या ओके सो तुमकां मेळटा नेक्स्ट व्हिडिओचेर जशें करून 2 व्हिडिओ जाले आसा सगळे व्हिडिओ येतले चड बरें मेळटा